नमस्कार पत्रकार बंधू भगिनी आणि गोंयकारांनो, गोंयांतल्या गोंयकारांनो, देशभरातल्या गोंयकारांनो आणि जगभरातल्या गोंयकारांनो, इनाफ इज इनाफ आनीक सोसूंक नजो हे ब्रीदवाक्य घेऊन जी चळवळ जस्टिस फर्दिनांद रिबेलो यांच्या मार्गदर्शना सकयल, यांच्या पुढारपणा सकयल जी सुरवात जाल्ली आसा तेजी एक महासभा ही आमच्या गोंय घटक राज्य दिना दिसा म्हणजे 30 तारखेक मेच्या आमी आयोजीत केल्ली आणि तिका परवानगी जी आसा ती आमकां दिल्ली. पण काल अचानक ती परवानगी जेन्ना परती काडून घेतली आणि थंय तुमी ते करूंक शकना, आमकां दुसऱ्या कामाक मैदान जाय अशें म्हणून जेन्ना CCP कडल्यान कळ्ळें, महानगरपालिके कडल्यान कळ्ळें, तेन्ना एक संतप्त प्रतिक्रिया सगळे आमचे जे कार्यकर्ते आसा त्यांच्या भितर उसळ्ळी आणि कितें करप म्हणजे अशें लास्ट मोमेंटाक जेन्ना आमचें आंदोलन आडोवपाचें जावं तें धांपपाचे प्रयत्न जाता जाल्यार ताका कशें रिएक्ट जावप अशें म्हणून जेन्ना सुरू जालें आनी सगळ्यांचे फोन आमकां येवपाक लागले तेन्ना एक राग व्यक्त जातालो आणि ताका अनुसरून आयज सकाळीं जी आमची पत्रकार परिशद जाली तितून आमी कांय गोश्टी ह्यो थंय उद्धृत केल्ल्यो, थंय सांगलेल्यो लोकांक की अशा प्रकारच्यो प्रतिक्रिया येता म्हणून. पूण आज आतां सांजची जी आमची कोर कमिटी ठरल्या प्रमाणे जाली त्या कोर कमिटीन अशें डिसिजन जालें की एकट्यान गाय मारली म्हणून आमी वासरू मारचें न्ही. शेवटी आमी सगळे जबाबदार नागरीक आसा आणि जस्टीस फर्दिनांद रिबेलो हे आमचे मुखेली आसा आणि त्याच्या मुखेलपणा सकयल ही जी चळवळ चल्ल्या ही चळवळ खंय भरकटोवंक जायना आणि अशें ना की आमी खंय तरी बॅक फुटार येता ना. आमी आमचे सगळे जे मुद्दे आसा ते तितलेच ठामपणान सरकारा कडल्यान करून घेवपा खातीर, तांकां ते करूंक लावपा खातीर आमी जबाबदारी स्विकारलेली आसा आणि ती आमी खंयच न्हयकारचें ना आणि आमची जी कितें शक्ती आसा ही आमी दाखोवन दितले. त्या प्रमाणे जालें कितें की सकाळच्यान आमी मागीर प्रयत्न केले की अन्य ठिकाणी आमकां ही सभा घेवपाक गावता काय कितें, जशें लोहिया मैदान आसा आनी कितें आसा. पण सगळे कडल्यान म्हणजे खंय ना खंय बुकींग आसा, दुसऱ्या कोणी तरी तें बुकींग केल्लें आसा आणि आमकां ही सगळी मैदानां जी आसा ती मेळना जाली आणि लास्ट मोमेंटाक आतां सगळे हे तयारी करप येदी व्हडली सभा घेवपा खातीर, इतल्या लोकांची वेवस्था करपा खातीर हें शक्य जावचें ना अशें जेन्ना लक्षांत येयलें तेन्ना आजच्या कोर कमिटीन सगळ्यांनी मेळून अशें ठरयल्लें की ब्लेसिंग्स इन डिसगायज म्हणजे सरकारान हो एक कितें तरी डाव आमचेर घातला ताका एक प्रतिडाव निर्माण करून दिवप आणि तेज्या खातीर आमची जी सभा आसा ही 30 तारखेक ठरलेल्या वेळार जातली आणि ती सभा ही व्हर्च्युअली जातली कारण आतांचें जग जें आसा हें व्हर्च्युअल आसा. सो एक संदी आमकां जी मेळ्ळ्या ती सुसंदीत रुपांतरीत करपा खातीर आमी आज म्हणजे त्या दिसा आमी आझाद मैदानार सभा घेतली जाल्यार गोंयभरांतले लोक येतले आसले आनी मागीर कालांतरान ती लोकां पर्यंत हळू पावतली आसली. पूण एट अ शॉर्ट जेन्ना आमी आतां ही सभा व्हर्च्युअली घेतले आनी ऑनलायन घेतले तेन्ना ती जगभरांत पावतली कारण कशें ना की गोंयांत गोंयकार आसा तांकांच गोंयचे पडलेले आसा अशें ना, देशभरानूय आसा तांकांय गोंयची काळजी आसा, जगभरांत आमचे गोंयकार आसा तांकांय काळजी आसा. सो ताका अनुसरून आतां 30 तारखेक आमची जी सभा आसा ती महासभाच उरतली कारण त्या दिसा हजारांनी अथवा लाखांनी लोक आमकां कदाचित ते सभेक जॉयन जातले आणि ती व्हर्च्युअल सभा जी आसा ही आमी लिंक सगळ्यांक शेअर करतले आणि ते लिंक ताका कोणूय जॉईन जावंक शकता आपल्या घरा बसून. म्हणजे आनी एक संदी आतां जाली की कांय आमचे सिनियर सिटीजन आसले, कांय जाण पावूंक शकनासले आझाद मैदानार, तांकां सगळ्यांक आतां एक संदी मेळिल्ली आसा की ते सगळे प्रत्यक्ष ती बैठक आपल्या घरा बसून ज्या ज्या जाग्यार आपूण आसा कामाच्या ठिकाणी सुद्दां आसा थंयसर तांकां ती सभेन सहभागी जावपाक गावतले आणि गोंयचो जो हो गोंय वाचोवपाचो जो हो लढो आसा ताका त्यांचो पाठिंबो हो सातत्यान मेळत रावतलो. आमी ह्या बैठकींतल्यान
जे आमचे 10 डिमांड आसा आनी त्या शिवाय अनेक गोष्टी ज्यो आतां आमच्या मुखार येवपा लागल्या गोंयच्या हिताच्यो आनी जे गोंयांत भ्रश्टाचार चल्ला, ज्यो चुकीच्यो गोष्टी चल्लेल्यो आसा त्यो काबार करपा खातीर आनी गोंय वाचोवपा खातीर म्हणून आमी जे फुडें चल्लेले आसा, सो त्या हाका आमकां जो पाठिंबो मेळत आसा ताका प्रतिसाद दिवन आमी बऱ्यापैकी ही चळवळ फुडें व्हरतले. आनी हांव विनंती करतां ह्या माध्यमांतल्यान की सगळ्यांनी 30 तारखेक जी व्हर्च्युअल मिटींग जातली गोवा स्टेटहूड डे दिसा, आमच्या गोंयचो घटक राज्य दिन, गोंय राज्य म्हणून आमकां वाचोवपाक जाय, गोंय राज्य म्हणून आमकां घडोवपाक जाय. एक उत्तम संदी ही आसा, कारण आमचें गोंय इतलें सुपुल्लें आसा, इतलें ल्हान आसा की तें उत्तम रितीन आमी घडोवंक शकता जर तेजें प्लॅनिंग वेवस्थीत जालें जाल्यार. पण कांय भ्रश्टाचारी लोक आसा, कांय लोभी लोक आसा, ज्यांचे स्वताच्या हिताच्या बद्दलूच तेंचे विचार चल्लेले आसा. अशे लोक आयज खंय तरी खुर्च्यांचेर बसलेले आसा आनी ते गोंय लुटपा खातीर म्हणून फुडें चल्लेले आसा. तांकां आमकां थांबोवचें पडटलें आनी हीच चळवळ ते करूंक शकता. हांव सगळ्यांक परत एकदां इनाफ इज इनाफ आनीक सोंसूंक नजो यांच्या तर्फे कळकळीची विनंती करता की तुमी सगळ्यांनी ही व्हर्च्युअल मिटींग जी आसा ती जॉयन करची. देव बरें करूं.